बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 147 पहिली ओळ साम 147 वर्स 1. हालेलुया. सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक कीर्तना गावची कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत. वैमगचनो आज बाळक मोरयेच्या नोवेनाचो 7वो दीस आनी आमचो विशय जावन आसा मोरी आमकां देवाची स्तुती गावंक उलो दिता. तर मोरये बराबर देवाक आमी आराधन करया. ताच्या हजरपणांत आमी रावया. गावया आमी हें भजन C4 पेज 87. हे सुम्या ए दुनिया तुज्या मंदिरांत रावूंक हांव आशेतां. सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. सोम्या तुझ्या मंदिरात जीवन सरो गावाशेता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरात जीवन सरो गावाशेता. आशेता आवाशेता आशेता आशेता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सोम्या ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. वय सोम्याच्या मंदिरांत तुज्या सरपणांत रावचे आमचे भाग समय आमकां मेळोवंक आयला. हो पवित्र सक्रामेंतान तो जार जाला. मोरये बराबर मोरी देवा बराबर जियेली स्तुती कर. ताच्या हजरपणा निरंतर तुजे समय आज देवाक आमी आराधन करतस. आमकां त्याच कृपेन देव भरता. ताका आराधन करया, मान करया. ताच्या हजरपणांत आमी रावया. ताचो मोग ताची दया आमी नियाळया. ताका आराधन करया. ये सोम्या तुझ्या मंदिरात काळीज मुझे तुका भेटयता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरात काळीज मुझे तुका भेटयता. काळीज मुझे तुका भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. तुझ्या मंदिरांची आशेता. तुझ्या मंदिरांची आशेता. वय सोम्याच्या मंदिरांत आमी रावया. ताच्या हजरपण आमी बघया. मोरी माया आज तिच्या जिविताचेर आमी एक नदर घाली जाल्यार आमकां कळटा तिचें जिवीतच एक स्तुती गायन जालें. लुकाचो वांजेला सुरी 1:40 सावन 50 मोरयेचें स्तुती गायन आमकां त्या वांजेलांत वाचूंक मेळटा. मोरी तिच्या लोकां संगी बसयलेल्या सुडवंदराची वाट पळोवन आसली. पूण आपणाकच देवान त्या सुडवंदराची आवय जावंक विंसल्या म्हणून ती नासली. देवदूतान तिका संदेश हाडिल्ल्या वेळार
ती सगळीच शर्मेली. हे व्हरतें भाग तिका देवान कशें फावो केलें आनी हें देवान तेका देणें दिल्लें म्हणून ती समजली. उपरांत एलिझाबेथ सयत तिचे विशयान सांगता लुका सुवांजलावसोरी 1:40 वळ. स्त्रिया भितर तूं सदैव म्हणून एक व्हरतें भाग. देवाच्या पुताक जल्मा हाडचें, त्या देवपुताची आवय जावचें, हें तें व्हडलें देणें. आनी इतली व्हरती कृपा वा ती दया आनी आळून तिचें तें एक किर्तन स्तुती गायन उमाळून येता. आनी मरी सदांच देवाची स्तुती कर हरसून जियेली. आज आमकां ती एक देख मरी आमकां देवाची स्तुती गावंक निरंतरी उलो दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमच्या जिवितांत देवान आमकां दिल्लें देणें, देवान केल्ले हर एक उपकार, ताचें बरेंपण, तसो मोग, ताची दया आनी आळून असे देवाक मरी बराबर आमी स्तुती करया. ताची स्तुती गायन आमी गावया. आमी हें गीत B94 पेज 85 म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गता. थळी पडून संतोशान ताची स्तुती करया. आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणे केल्या महात्कार्यांची नियेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणे केल्या महात्कार्यांची नियेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. मरी बराबर सोम्याची दया आनी काकूळणी आळून आज आमी देवाची स्तुती करूया. देवाक आमी महिमा दिया, ताचे दया आमी संतोष पावया, उल्हास. ताणे आपल्या रस्त्याक दाखयली दयाळाय, तिका संतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्याक सत्यवंतां विचित्रामा केल्या, भाग्यवान सत्यवंताचें नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणे केल्या महात्कार्यांची नियेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. सोम्याचें नांव आमी हरसिया, गासोव्या, नावड्या. ताचें नांव व्हरतें सर पदवेदार सकळ करूंक शकता. बरी थंय विशेश पदवी ताणें दाखयली. गांवें सून काडली, खुरपेन भरली, किरकोळ रस्नेक ताणें उंच उबारली. आसका आनी म्हाका ताची स्तुती केल्ल्या आमकां तेच कृपा, तेच पदवी, तेच ताची महिमा आमची थंय परगट जाता. निरंतरी ताका अर्घां दिवया, स्तुती करया. आपल्या बळवंत बावड्यान ताणें बळ दाखयलें, हंकार्यांक गर्विश्टांक ताणें दुस्पाट आयलें. पदवेदारांक वैताव सकला घालें, आनी किरकोळ्यांक उंच उबारलें. म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणें केल्या महात्कार्यांची नियेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. निरंतरी देवाची स्तुती. त्या आमच्या सोम्यातय सर्वंदरांतय उल्हास पावया. आमची मनां आनी काळजां आमी उबारया. जे कितें ताणें केलां तो आस करता आनी मुखार करतलो. विश्वासी देव, विश्वासी मोग नियाळून मरी बराबर देवाक निरंतर अर्घां दिवया. एका मनां आनी काळजां. भुकेल्ल्या लोकाची ताणें भूक थांबयली, आनी रित्या हातान धाडलें ग्रेस्तान पाटी. आपणाक दियेतेल्या दाखयता तो काकूळ, सदां
संततेतां संतते म्हजो आत्मो सुमयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासा ताणें केल्यान महान कार्याची येंगोजा ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा म्हजो आत्मो सुमयाची व्हडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासा ताणें केल्यान महान कार्याची येंगोजा ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड God God महिमा तुका तुका तुझ्या नावामे अर्चता स्मरी तुका मी कीर्तन गायता स्तुती कीर्तन करता समय तुम सो देवरा वळखून शिगिदें तुवें केलाय तुजो मोग तुजें विश्वास पळोवन तुजी दया ताकद नियाळो आज तुका आमी अर्चता नामता भीमवसा We praise your wonderful name. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tacha nawaak sa mahima sada. Mga bahuna ang bigino novena so satwo di samini arso विषय मरियम का देवाची स्तुती गाऊं को उलोदिता. एक सवाल आम्ही आज विचारया आमकां देवाची स्तुती आमी कित्याक करची. Why we praise God. देवाची स्तुती करूंक आमी जाणा जाता समजता दोन संगती दोन कारणां. एक देव कोण म्हणलें वळखून Who our God is. आनी दुसरें कारण हो देव कितें करता. What he is able to do. कीर्तन 50-22 ओळ देवाचें उतर म्हणटा जो कोण म्हाका अर्गां स्तुतेचें बलिदान भेटयता तो म्हाका मान करता. केन्ना आमी देवाक अर्गां दिता ताची स्तुती करता ते दळा आमी ताका वळखता. ताका चड आनी चड वळखून ताची वळख तसो आमकां दिता. ताका मान करतल्यांक ताका महिमा दितल्यांक तो सोडिना. देखून देव कोण म्हणलें वळखून ताणें केल्ले उपकार तें दुसरें कारण. पूण पयलें कारण आमचो देव कोण आनी ह्या देवाक वळखून समजून ती जानवाय ती समजून आसून ताका आमी अर्गां दिवचें भोव गरजेचें जावन आसा. आनी मोरी हें वळखल्ली ही विशय तिका समजल्लो देवान तिका कळीत केल्लें. आनी दुसरें तो कितें करूंक शकता तो सगळें करता पूण स्तुती केल्ल्यांक एक विशेष कृपा मेळटा. आमी सडावूच जावन आमच्या जिवितांत जायते कश्ट जायते बांदपास नेगेटिविटी नकारात्मक चिन्ह आसात. मोतींत आमी नेगेटीव जाता. आमचें तें कालें ना तें आमी पळयता. आमचें तें कालें ना तें पळोवंक कोण करता. सैतान सोर येता सोरूंक जिवेशी मारूंक विभाड करूंक. पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून. देखून आमी स्तुती केल्ल्या वखदां हें सगळें नकारात्मक आमचे तावन भायर वता. आमच्या मतींतावन काळजांतावन आमच्या जिवितांतावन आमी पॉजिटीव म्हळ्यार सकारात्मक जाता. म्हळ्यार ती देवाच्या कृपेन देव आमची मनां काळजां कृपेन बदलिता. देखून आमकां कळीत नातले बरी ताच्या कृपेन आमी बदलता. देखून म्हणटात स्तुती देवाक बदलिना. देर इज नो चेंज इन गॉड. देवाची वडवीक बिलकुल सडना. पूण स्तुती करतल्यांक मरी माय बरी कशें तिचें जिवीत स्तुतेचें जालें. हर एका संगतीन देवाक तिणें अर्गां दिलें. केवल स्तुती गायन मात्र न्ही. नॉट जस्ट द मॅग्निफिकात पूण तिचें हर एका वेळा आनी घडये तिणें देवाक अर्गां दिलीं. हर एका संगतींनी देवाक अर्गां दिलीं. थोड्यो संगती तिका समजून जावं पुरो तुज्या जिवितांत जाल्यार देवाक अर्गां दिवंक ती चुकली ना.
देखून आमी देवाक अर्गां दितना चडली चड स्तुती करतना आमचें थंय बदलावण जाता. द लॉर्ड चेंजेस आस. देखून आमी स्तुती करची भोव गरजेची. स्तुतेक बोळ आसा. कीर्तन 22 तिसरी वळ म्हणटा, Psalm 22 verse 3, देव इस्रायल करता त्या स्तुती सिंहासनार बसका घेता. गॉड ड्वेल्स ऑन आवर प्रेजेस. आमी स्तुती करतना देवाक एक सिंहासन आसा जाता. आमचे थंय आमच्या मोनांत, काळजांत, आमच्या जिवितांत आमी खंय आसा थंय आमच्या घरांत, आमच्या जाग्यार. पळय आज घरांत जाग्यार स्तुती आमच्या आसागी. कोण तांच्या घरांनी स्तुती करता. निरंतरी जांबरो दिसाचे एक वेळ मेळ्ळी, सकाळी वा संजेर. स्तुती केल्ल्या घरांनी देवाचें अस्तित्व जाता. थंयसर कितेंय वायट आसा तें सगळें स्तुतेच्या बोळान सक्तेन मोडून वता. आमचें थंय जाता, आमच्या घरांनी जाता, आमच्या संबंधांनी जाता. देव आमचे मोदें वा आमचे बोवारी एक प्रोटेक्शन आमकां कळीत नातलें बरें. ही पुट्स अ फेन्स ऑफ प्रोटेक्शन. देखून स्तुतेक मोगाळ बोवा आनी बेनी बोळ आसा. देव कोण म्हणलें वळखोन आनी तो कितें करता म्हणलें वळखोन आमी स्तुती केल्यार देव आमकां पळयता. आनी तो पळयल्लो देव आमकां बरी कुरपेन भरता आनी आमकां हर एका वेळा स्तुती करूंक तो फावो करता. देखून सैतनाक इडेंस ना. सैतनाचें बोळ, वायट कोडेपण सगळें मोडता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज हो विशय आमी नियाळटा. मरी माय आमकां देवाची स्तुती गावंक उलो दिता. हर एका वेळा, हर एका घडये आज तिची ससाय आमी मागया. ती आमचे खातीर विनाती करूं. आज आमकां कितें भेटोवंक आसा सगळें सुमयाक दिवया. फिलिपिकरांचें पत्र 4:6 आनी 7 वळ सांपावली आमकां सांगता. तें फिलिपिकरांचें पत्र ताका नांव आसा जॉयफूल लेटर. ताणें बंदेंत आसतना बरयल्लें आनी तो म्हणटा कसलोच गोंदूस करिनाकात. सगळी गरज मागण्यान उपकारी मनान देवाक कळीत करात. वळ तुमच्यान आटापूंक नजो जाल्लें देवाचें समाधान तुमचीं काळजां आनी मोनां जेजूच्या एकवटान शबीतायेन राखतलें. ती कृपा आमकां आज मेळो म्हणून मागया. ताचें समाधान मेळो, ताची शांती मेळो. चड आनी चड आमी ताची स्तुती करूं. सुमे आमकां फावो करूं. घेवया आमी हें गीत गायता काळीज म्हजें येसुम्या. I-24 page 188. काळीज म्हजें सर्वेस पोरा होगळीक तुजी. हांव तुजें वाकणटा गावून गिता महिमेची. कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी. मोग तुजो खरो आनी मैपासी. गायता काळीज म्हजें सर्वेस पोरा होगळीक तुजी. नांव तुजें वाकणटा गावून गिता महिमेची. कित्याक तूं बरो, कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी. मोग तुजो खरो, मोग तुजो खरो आनी मैपासी. गायता काळीज म्हजें. वय सुम्याक आमची हर एक मागणी उबारया. हर एक मागणी तो आयकता, आमकां पळयता. आमी बावडटान बरवशान उबारलेली एक मागणी तो आशिर्वादीत करता.
तो व्हरतो दी सगळें तो जाणा सगळें तो करता चिंचा की मागच्या की सड बऱ्यांतलें बरें दिता ते बावळटान आमची मागणी भेटोवन ताची स्तुती करून आमी आज मागया ताका दिनवासया ताका नांव हाडया ताची कृपा आमी सोडया आज मोच्या तोंडांतले हर प्रार्थन तुवें आयकाले म्हाका सांबाळ धरले उलो तुका मारताना तुवें म्हाका कान दिले काळीज दैरान भरले सगळ्या ह्या काळजान मोच्या तुका हांव धीन वाचता तुज्या दुता हुजीर कीर्तन तुझे गायता सर्वेस पोरा गायता काळीज मोचे सर्वेस पोरा होगळी तुझी हांव तुझे वाखणता गावून गिता महिमेची कित्याक तूं बरो कित्याक तूं बरो विश्वासी आनी विश्वासी मोग तुजो खरो आनी महिपासी गायता काळीज मोचे पळय आमकां सास भेटोवया मरिये माये बराबर देवाची स्तुती आमी करता आसतना तशें मोगान हजरपणान आमी आसतना आज तुमी आमकां ताच्या कृपेन सडनी सड तो भरता ताची स्तुती केल्ल्या आमकां विशेष करपा विशेष बेसांवां आनी आशिर्वादां आमचेर आमी खंय आसा आमच्या जाग्यांनी घरांनी आमच्या एका संगतींनी तो आसा करता आमचे संबंध तो आमकां बदलिता आमची मनां आनी काळजां आमचें जिवीत तो बदलिता आनी हें सगळें जाता ताच्या कृपेन आमी ताका दिल्ल्या त्या सहकारान आमी ताचेर दवरल्या त्या पातयेन ताचेर आमी घाल्ल्या त्या दिश्टी निमतें देवाचें उतर आमकां म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळां परजळटलीं लजेन तुमची तकलीफां तुमी घालची ना सर बंदोड्यो सर बंदपास सर तरेचें वायट पिडाशिडा जें कितें आसा सैतानाचें दुस्मनाचें आमकां सोन वेता ताचें बोळ मोडता कित्याक स्तुतेक बोळ आसा देव आमी गच्च्या स्तुती सिंहासनार बसका घेता आमच्या काळजांनी मनांनी जिवितां आमच्या घरांनी कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी आज कोणा खातीर आमी मागता सगळ्यांक भेटोवया हर एका बाबळी शिकोवन कश्टां संकश्टान वायटान रिणान आज बेसांवां वळनान त्या जाग्यांनी बेसांवां वळूं येदोळ वरेक आमची मागणी आशिर्वादी जावन आनी ती आशिर्वादी जावं तुमी हें सगळें करता कित्याक तो बरो तो विश्वास ताका साद म्हणलें कितेंच ना बरे मायक ताणें म्हणलें नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड सगळें तो करता सगळें सांबाळटा सगळें ताका दिवया आनी ताची स्तुती करया आनी मागया कृपा सोडया आमी तुझ्या तोंडांतलीं ती उतरां आयकताना रासा दिनवासतेले सर्वेस्पराची महिमा कितली वळती म्हणून वाखाणतले तूं बरो विश्वासी म्हूण सगळ्यांक परगळटले सर्वां प्रस्वरते तुजें नांव संभ्रमन गायतले सर्वेस्परा गायता काळीज
मोचे सर्वेस पोरा होगळीक तुझी नाव तुझे वाकंता गाऊन गीता महिमेची कित्याक तू बरो आणि विश्वासी मुक्त सोकरो आणि महिपसी गायता काळीस मोचे आम्ही दोन्ही हात भारे आणि स्तुती करूया हालेलुया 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 निरंतर स्तुती करा स्तुती करण्यास मागा हरी एकच्या बांधपास बंदोड्यो सांगते जेजूच्या नावात कुरपेन तुटो आमकां सोन वसन हरी एकच्या पिडेशीर जावन समय आमकां तुझ्या नावान सुडका दे सर वायट थोडेपण आमच्या घरा आमची जागे शेगिदे बांधपासून आमी आसा तांतली आमकां निवाड सुडका सोडवून आमकां रावो तूं ओडतो तूं बरो सक्कड करून तूं सत्ता ह्या जेजूच्या नावान आशिर्वादीत अशा नावान आमकां कुरपेन बोल चडणी चड करपास कवलो मारच तुजी स्तुती करता आमच्या हरी एका गरजांनी वळोवन दी कोणा खातीर आमी आतां मागता समज तांकां आपोण बरें कर कुरपेन कर तांकां तूं समया तुजी वळख दी तुजी जान वाडय तुजी कृपा वळोवन ती बरी जावं संपूर्ण तरान घेवन जावं विविध राष्ट्र आमचे आमचो देश आमचे मंदिर आमची एक मागणी त्या समाज तुझ्या नावान आशिर्वादीत कर तुका चड आनी चड महिमा तुका चड आनी चड वाखाणी स्तुती जावं वी प्रे दिस प्रेयर लॉर्ड इन योर मायटी नेम आमेन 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 थँक यू जीसस मागीर आमी आज विविध सवां खातीर बर्थडे मरीना डिसिल्वा फेरार VLA विक्टोरिया मिनेजेस उडुपी निश्चित लोपेस ताने हेडन आनी एस्टन डिसोजा मदरंगडी तशेंच सोनल रिया फर्नांडीस कुरपूर कैकंबा एक तरान आमकां अर्गां दिवंक आमकां सरसबार ते आयिल्लीं आसात तांचे पैकी एक तेसांव आ लेडी ऑफ फातिमा तिच्या मनाक फ्लेवी कार्डोजा अंबरनाथ आमकां मेळिल्ल्या एक उपकारां खातीर ह्या सेवाक आमी प्रत्येक तरान अर्गां दिवया विविध तेसांवां हांगासर आयिल्लीं For the priests and religious by Vasant and Marita Fernandez, Anikutam, Bangalore. Kutmant, family healing from viral infection by Alvin Tauro Katil. Tata samasway vivid kurso te samang sar sabar zanani boron galne asat asmari may barabar samya kami betitaam आमी आमच्या मंदिरा खातीर मागता परवां 7 तारीखेर 150 years of SVD Society सेस्क्विसेंटेनियल जुबली आमी उक्तावन करता हांगासर ह्या मंदिरांत 7 तारीख सुनवारा 8 तारीख येतावन आमकां सप्टेंबराच्या 8 तावन येवच्या वर्सा 8 तारीखे म्हणसर आमचें जुबली वर्स जावन आसा ह्या खातीर आमी विशेशतरान संवसार भर SVD सोसायटी खातीर मिशनरी खातीर आनी कितें देवान आमचें मकान मेळा मकान केलां त्या खातीर देवाक अर्घां दिवन आमी मागया जुबलेचें वर्स भोव व्हडतें कुरपेचें जावन आसा आमी सुमेस्तां कुरपेचें जावं म्हूण मागता आसतना आमच्यो रितीऱ्यो विविध गरजो आमी भेटोवन दिता तशेंच देवादीन जाल्ल्यान आमी उडास करता प्रिसिल्ला डिकुन्ना फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी किनिगोळी रिपोज ऑफ द डिपार्टेड सोल ऑफ फॅमिली मेंबर्स कुटुंबांत सरलेल्या खातीर ग्रेगरी आनी डायना डेसा चित्रा पुमुलकी Alex Bridges Sequeira Badyaar first death anniversary Blanche Braganza Tane Victoria Louise Pedarod Cyril D'Souza Valencia Pulgandlat Magatir Benedicta Pinto Nirude Moina Souda Celine Sanctis Kinigoli Pulgandlat Magatir Mevi Miranda Santacate Ronald D'Souza Nirude 4th death anniversary Arthur D'Souza तिसरा महिना सोडा रेजा पिरेरा बंटवाळ तशेंच कार्मिना आनी विन्सन डिसोजा मुंबय आता समस्वे आमचे ते साम भेटोवन सुम्याचे बेसांव भक्ती बनी आमी सोन घेवया
गीत नंबर ये 58 543 पेज नंबर 43. काळजान मोनान एक जावन भावार्थ एक ओटान जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे ताण पोशी जावन भरून पाराक्लितान परगटल्या तुझी दिरवी दयाळ मोगान तुझ्या पावतू सोम्या आमच्या दिवसाक मोगाक तुझ्या भरपूर पेनसर्गीच्या काळजान मोनान एक जावन भावार्थ एक ओटो जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तण पोशी जावन बरो पाराक्लितान परगटल्या तुझी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आज मोरी आमकां देवाक स्तुती गावंक उलो दिता. उपकार केल्ल्यांक अर्गां दिवची आनी हेरांच्या बरेपणांत हांव थंय संतोष भोगचें बऱ्या मनाचें मनशाचें लक्षण म्हणटा. देवान आमकां केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवचें आनी दिनवासो आमचो कायदो जावन आसा. मोरी तिचे थंय देवाचें विचित्र कृत्यां नियाळन तिची जिणी सर्वेस्पराक एक स्तुती किर्तन करता. मोरयेचे हे आदर्श घेवन देवान ताच्या पुता क्रिस्त मरिपात आमचेर वतुल्ली कुर्पे देणी आमी नियाळन ताका आमी आज दिन वासुया आनी आमचें जिवीत ताका मानवोवची एक स्तुती किर्तन करया. आज ही आमी कलकत्ताची सांत थेरेजाचें फेस्त आचरण करता. तिच्या जिवितांत दुर्बळ्या धाकट्याच्या तोंडाचेर पळयल्लो तो संतोष जेजूची स्तुती करूंक तिका जेजून मुखार आपयलें आनी जेजूकूच तिणें ह्या दुबळ्या धाकट्यां थंय पळयल्लो मोग देवाक अर्गां दिवन तांकां समर्पीत केलें. तिच्या जिणयेचें आदर्श आमी घेवन आमी आमच्या सेसंबरा ह्या आमकां कोणाक कळीत आसल्ल्यांक गरजेवंतांक आमी पावा जाय म्हणलें संदेश आमकां मदर तेरेजा दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी एमिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमच्याच जिवितांत आमच्याच कुटुंबांत ह्या आमच्या सेसंबरा खंयच्याय रितींनी आमी देवातावन पयस गेल्या तर ताचें बक्षणें मागून आमी सर्व सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगे हांव सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत. प्रार्थुया. देवा आमच्या सडवंदरा
भगवंत सांत तेरेजाचे तुझे विश्वासी अहंकारेची परब आज आमी संतोषान समरमता जेजूच्या मोगान भरलेलो अहंकार बेस मनान लेखून आणि आमच्या हर एकल्याच्या अभ्यासांत आत्म्या कुडीचे निर्मळपण सांबाळूंक आमकां कृपा दी म्हण आमी विश्वासान मागता आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, ना हांव पासंद करतां तो उपास हो आनी तेच्यो सांकळी मोडा, जुवांचे बांद सोडया, दग्ध सोंकतल्यांक सुटका दिया, हरियेक जू मोडून उडया, भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया, गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया, विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात. तेन्ना पांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले. तुमचें नितीवंतपण तुमचें फुडल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली. तेदवा तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव हांगा आसा. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासतना आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार, भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखांत तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयत तुमकां दोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक घटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारके जातल्यात, केदींच सुकोवन वसना तसले झरी सारकी. देवाचे उतार, देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो, सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो, सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाखाण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक ओडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. म्हजे सवें मेळोवन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव अर्सिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो, ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सर म्हज्या कश्टा आनवारांतलें म्हाका ताणें निवारलें. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश भरीत जातात. तांची मुखामळां लजेन केदींच भावनांत. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या आनवारा आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताच्या सेवका भोंवती वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता, सांबाळटा. साकोन पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस खरोच सुभागी. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. देव भक्तानो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या सिंवाक पर्यान उपास काडूंक पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांयच उणें जावचें ना. श्लोक. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. उद्गार. हालेलुया.
आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती बागी, कित्याक सर्गींचे राज खरेंच तांचे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आपल्या आशिसा लागी म्हणा लागलो, मनशा पोत सगळ्या देवदूतां सांगात आपले महिमेन येतच आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातेल्यो. आनी गवळी बकऱ्यान तावन वेगळीं करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळीं करतलो. बकऱ्यांक आपल्या उजव्याक, बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो. संवसाराच्या आरंभात हांव तुमकां म्हण तयार करून दवरलां तें राज्य तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें, हांव पिड्यांत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळ ते बागेवोन ताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सुमी आमी तुका भुकेल्लो देखिल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें, केदाळा तुका थानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोंक दिल्लें, केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखिल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोंक दिल्लें, केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखिल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतच हांव तुमकां सांगतां, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या ती ल्हाना भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. मतेवाच्या वांजलांत 25वो अध्यायी 40वी वळ आमकां अशें सांगता, सतच हांव तुमकां सांगतां, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हाना भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. इवांजलांती उतरां कलकत्ताची सांत थेरेज तिच्या जिवितांत आपणाची कर्णखाण घेवन जेजूची सेवा दुबळ्या धाकट्यांच्या मोदें कर्ण चड प्रख्यात जाल्ली. तिच्या वावरा रिती वरवीं ती गट्टरांतली सांतीण म्हणून नांव वाडली. आधुनीक काळाचे सर्व सुख सवलत्यो तिणें सोडून स्वाकुशेन तिणें त्याग करून दुबळ्या धाकट्यांच्या मोगान त्या जिविताक तिणें आपणायलें. ती आपल्या माद्रींक, याजकांक तशेंच ब्रदरांक एक प्रेरण जाली. तिच्या वावराक लेख मीत नासतना तिका बिरुदां मेळ्ळीं, या शिल्ड्स मेळ्ळीं. 1979 तिका नोबेल पीस प्रायज मेळ्ळें. ताजे उपरांत भारतांतलें सर्वश्रेश्ठ भारत रत्न तिका मेळ्ळें. इतलीं सर बिरुदां मेळ्ळ्या उपरांती, इतलीं सर तिका शिल्ड्स मेळ्ळ्या उपरांती तिणें आपणाकच जेजूच्या सेवेक समर्पण दिलें. दुबळ्या धाकट्यांच्या तोंडाचेर जेजूचें मुखामोळ तिणें पळयलें आनी खंयचेंय ल्हानशें काम तिणें केलें तें जेजू खातीर केलें. देवाचें उतर हर एका रितीन तिच्या जिणये मुखांत तिणें परगट करूंक ती मुखार सरली आनी तिजें जिवीतच सगळ्यांक प्रेरण जावंक पावलें. जेजू आमकां आज सांगता, खंयचें ल्हानांतल्या ल्हान काम आमी दुबळ्या धाकट्यां खातीर करता तें आमी ताकाच करता म्हणून. हें जावन आसा मदर तेरेजाच्या जिवितांत आमी हर एकल्यांनी पळयल्लें जावन आसा.
आनी सप्टेंबराच्या 5 तारखेचेर ती देवाच्या राजाक रिगली. कित्याक हरिएका साकरान बरें केल्ल्या जेजू म्हणटा तूं आतां म्हजे संगी ये. त्याच संतोशांत भागीदार जाल्ली सांत तेरेजा आमच्या खातीर मागता, विनंती करता. आनी ती आमकां अशें सांगता, आमच्या मरणा वेळार आमी कितलीं वर्तीं कामां केल्यांत वा आमी कितलीं वर्त्यो पदव्यो आपणायल्यात म्हणल्याचेर आमची झडती जावची ना. बदलाक आमचे वावर कितल्या मोगान आनी मानान आमी केलां म्हणल्याचेर आमची झडती जातली. तर मोगाळ भाव भयणीनो, मदर तेरेजाची आमी देख घेवया. आमच्या जिवितांत आमकां जो कोण गत आदार नातल्लीं या खंयच्याय रितींनी अस्तव्यस्त आसलीं, खंयच्याय रितींनी दुबळेपणान गत आदार नासतना आसल्ल्यांक आमी आमचें बरें मन दाखोवया आनी मदर तेरेजाची देख घेवन जेजूचें काम आमी मुंदरसून व्हरूंक मुखार सरया. गीत नंबर C38 पान संख्या 111. संतोष भरितायच्या भरत्या दिसान काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता भरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करिये बापा, स्वीकार तूं करिये बापा. मुंडो गोवासो वायंदा कासो फळ भावटीसो आमच्या कश्टाचो स्वीकार करून ये बापा. बदल जाता मासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पृथ्वीच्या आदाबाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. भोववर्त्या देवा आमच्या बापा, भगवंतावकारी तेरेजाच्या जिवितांत तुज्या मोगाची विचित्र पदवी परजळटा. ती वळखून आमच्या सेवेचो वो वाखणणेचो याजन आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी संवसारी मंदवणेक पाठ करून आनी सर्गींच्या संतोशाच्या अत्रेगांनी भरोवन तुजी साखरी करूंक आमकां कृपा दी म्हणून खलते गायन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराचें इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयिल्लें त्या भक्ता पासत तुजे विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटा. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक दारुनी देणी पवित्र कर्म मी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले खुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगात. पातकांचें मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावरता सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रेगे सप्तेला आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सर कणी तुका मानवल्यान विशेष कर. मदर तेरेसा, भगवान आर्नोल्ड, जोसेफ रेनार्ड, मेर्सेस मार्तीर भाव, त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटाय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय. कित्या राजवळगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. माया मोगसून एकवटचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी समयांत तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड गीत नंबर 20 504 काळजांताशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुवें आज आमकां जेजूच्या कश्टा मरणाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो केलें आनी ह्या बलिदानाचें जेवण करून जेजूच्या जिवान आमकां भरलां जेजूचें जिवीत दिसान दीस अदीक आमचे विनाशी कुडीक दिश्टी पडच्याक भगवान तूं सांत तेरेजाचें देखीन जेजूचें कश्ट मरण आमी सदांच आमच्या कुडींत व्हरूंक आनी अशें तुका एकल्याकच लब्धोवंक आमकां घटाय दी म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन। नव्यानसो सत्व दीस आम पसोत विनाती कर बाळोक मोरये क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फळोंचे खातीर प्रार्थुया ए मोगाळी बाळोक मोरये तुज्या जल्मा दिसाक आमी तुजी भुरगीं व्हडा संतोशान तयाराय करता आसतना देवान जेजू मुखांतर आमकां दिल्ल्या सडवणेच्या देण्या पासत तुजे संगी मेळोन अर्गां दिता तुजी देख घेवन आमच्या जिणयेंत आमी देवाची विचित्र कृत्यां नियाळन आनी ह्या विशीं हेरांकी सांगूंक आमकां प्रेरण दी ह्या आमी मागता तुज्या कुशीन जल्मल्ल्या देव पुता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी चो खरो देव सर्गी बापा संगी पवित्र आत्म्याच्या एकपुटान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन। वसुनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सकल